We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. आता आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की टिकेटी बिकेटी तेंच्यांनी हें केलें म्हणून सनबर्न आतां ऑफिशियली सरकारान काडपाक जाय न्हू तें सनबर्नाच्यो पार्टी जावंक जाय म्हणून हालचाली सुरू आसा तेजेर निर्बंध खंय दिसना. सो हेजे वयल्यान अशें दिसता की सरकार एक स्टेटमेंट करता आनी दुसऱ्या सायडीन इल्लिगलिटी जी चल्लां पळय ताका वाव दिता. हें सनबर्नानूच सगळ्या गजालीन घडटा. 31st कळटलें की बाबा सनबर्न जातलो काय जावचो ना जाल्यार तेजे 2 दीस तरी पयलीं कळटलें. आनी जर तशें घडलें जाल्यार ह्यो सरकार लोकांचें हीत आसा पळय तें केन्नाच ग्रहीत धरिना अशें कळटलें, सगळें क्लियर जातलें. हे सगळ्यांक खबर आसा की तांचे भितर कितें तरी डिस्प्यूट जाला. म्हणजे म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सन्मान जावचो, तुज्या हातून जावचो, ताज्या हातून नाका, म्हज्या हातून नाका, हांचे भितर सगळ्यांचे भितर झगडी जाल्या म्हणून सीएमान कितें केलां, नाका सन्मानूच नाका अशें म्हणलां. लोकांचे खातीर जर करपाचें जाल्यार सन्मानूच कित्याक जाय आनी इव्हेंट करपाक जायना. न्यू इयर सेलिब्रेट करपाक फक्त सन्मानूच करपाचें. वयल्यान अश्यो पार्टी करून गोंयाचें सुद्दां नांव तांणी बदनाम केल्लें आसा. आज खंयी पळयत जाल्यार कोणीय जर येता जाल्यार पयलीं विचारता की ना बायलां खंय मेळटा, चेडवां खंय मेळटा, सोरो खंय मेळटा, हें खंय मेळटा. अशे ही पार्ट्यो हे सन्मान बीन आमचे गोंयचे लोकांचे कल्चर न्ही. हे सन्मान कॅन्सल जावपाकूच जाय आशिल्लें. पूण ताजे वाटेचे नवें वर्स सेलिब्रेट करपाक सरकारान आनी दुसरे कितें तरी प्रोग्राम्स करपाक जाय आशिल्ले जातून खरेंच गोंयकार पार्टिसिपेट जावन आपले नवें वर्स साजरे करपाक शकताले. लोकांनी आक्षेप घेतलो हे तर आमी सगळे जाणां की 31 तारीख निदान करूं नाका, कारण गांवच्या लोकांचो जो नववर्ष मनोवपाचो जो इतक्या वर्सांचो उपक्रम आसता त्या उपक्रमाक खंय तरी बाधा येवपाक लागली आनी म्हणून लोकांची ती मागणी लोक सरकारान आयकली. हे बरें केलें अशें म्हाका तरी दिसता. आतां एकंदर सन्मान हो जो प्रकार कितें गोंयांत घडटा पळय त्या ह्या सन्मान विशयाचेरच आमकां विचार करपाक जाय. आमी काजिनो हाडले, आमी सन्मान हाडटात, आमी अशे महोत्सव हाडटात आनी भितरल्यान जे काही अनैतीक वेव्हार जे चालू जातात गोव्यात त्याचो परिणाम गोंयच्या अस्मितेचेर, गोंयच्या कॅरेक्टरचेर, गोंयच्या तरुणाईचेर जाता. म्हणून गोवा पवित्र कसो उरचो, गोवा गोंयचें गोवेपण खाशेलेपण कशें राखचें ह्या संदर्भात सरकारान आता विचार करचो.